अखंड म्हापसान सगळ्यान ओल्ड हेरिटेज जो रोड आसा, जी आमची धरोहर आसा, तो हो रोड आसा. आनी हो रोड हो बिटुमिनान करूंक ना, हे पुर्तुगीज टायमान जे आसा कॉन्क्रिटीन केल्लो आसा रोड. पूण जर तुमी पळयता आमची जी हेरिटेज आसा, आमचे जी हिस्ट्री आसा, तेका राखपाचे आमचे कांयच प्रयत्न अशे आमकां दिसना. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. रस्तो म्हणू नाका, ह्यो रोड न्हू, ह्यो फुलां पॉटहोल्स, रस्तो न्हू दियो. रस्तो तुमची ही सदाची वाट, ना, ही सदाची वाट तुमची. सदाची वाट म्हाजी. चेड्याक घेवन डेली वयता असो. फर्स्ट ऑफ ऑल हांगासर पयलीं काय सिग्नलां काय ना, असो पयलीं स्टॉपिंग कोण ना, कोण कसोय व्हरता गाडी. पोलीस थंय रावता, हांगा रावता, कोण कोणाक आडयना. लोक अशे येता आनी एका म्हाजी गाडी मारता. सेकेंड ऑफ ऑल रस्तो गाडी चलोवपाच्या लायकीचो ना. रोड टॅक्स कलेक्ट करता, बाकीड्यांतले पयशे घेता, रस्तो रिपेर करिना. आतां हांगासर ह्यो एक पयलींचो आद्या काळाचो रस्तो आणून उरला. न्यू रोड जाल्यार इतलो वयतलो आसलो. हांगा तांकां पेज मारपाक जायना. इन द नेम ऑफ एटी डिपार्टमेंट अंडरग्राउंड केबलिंग रस्तो फोडला. तो आजून ताका काय ते उदक मारिना, पॅचअप करिना, काय करिना. हितून आमकां डॅमेज कोणाक जाता, आमकां जाता. गाडयांचे सस्पेन्शन जाता काबार. हे एट ऑर ऑन कॉस्ट आमकां रिपेर करचें पडटा. हे म्हापसाचो MLA आहा तो खबर ना खंय आहा ना तो. सेकेंड ऑफ ऑल चेअरपर्सन आतां वर्साक म्हाका दिसता 3दा चेंज जाली. कितें यूज आहा तिजो, काय यूज ना. येता वयता, कितें यूज आहा हेंचो. कितली वर्सां जाली आता ह्यो रोड असोच आसा. तो चालूच आहा. तो हांगा पॅच मारले, इतल्या वर्सांनी ते पॅच मारले, परत गेले. नो यूज. शॉर्ट टर्म ते कितें करता रिपेर शॉर्ट टर्म. आतां हांकां हांगा काय सांगिना, हे हांगासर पळय ते दिसता पळय, ते रॉड्स दिसता पळय, ते तांकां ते रिपेर पॅचअप मारिना. ते तांकां सांगिना आमी अख्खो रस्तो कर म्हणून. कितें होणके पडले तांकां पॅचअप कर म्हणटा. कित्याक ह्यो ओल्ड रोड आहा, ताका रिपेर करपाक हेंची लायकी ना एक्चुली. कित्याक ह्यो रिपेर करून न्हू आनीक पाड पडटले तांकां. हे कॉन्ट्रॅक्टरांची लायकीच ना चलोवपाची. लोक मरो ना मरो ह्या घुल्लान आनी रस्त्यांनी मरतले लोक, आनी काय ना. रोड एक्सिडंट हेका लागून जाता. हेल्मेट घातले जाल्यार पडलो जाल्यार हात पांय मोडलो, ऑब्वियसली न्हू. काय रिपेरिंग काय करिना तुमी. जाल्यार रोड टॅक्स कसलो येता गाडयांचो. 4 व्हिलर घेतली 1 लाख रोड टॅक्स, 2 व्हिलर घेतली ऑलमोस्ट 50,000 रोड टॅक्स भरता आमी. एज अ कन्झ्युमर भरता आमी, रोड टॅक्स भरता. रोड खंय आहा तुमचे. म्हणजे हो फुल मिलाग्रीस चर्चची तारी कडल्यान ते फुल म्हापसा मार्केट मेरेन. सेकेंड ऑफ ऑल पळय हांगा ये ह्यो रोड हे पळय भायर सरला. एका टायर तोपाक आमचो टायर पिड्यार जातलो, टायर वयतलो. सेकेंड ऑफ ऑल पडलो जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आहा. आमी आमच्या भुरग्यांक घेवन येता ह्या वटेनसून. न्यू लर्नर्स कोण चेडवां बायलां आहा ती येता ह्या रस्त्याक, ती आबूज जावन पयलींच पडटा. तांकां कोण रिस्पॉन्सिबल आहा. PWD काय काम करिना. ट्रॅफिक पुलीस फक्त फायन मारता आमकां आनी काय ना. हेल्मेट ना फायन, लायसन ना फायन. लायसन आहा आमच्या कडेन, हाडशें ना फायन. बाकीचे कोण करता. रस्ते करिना तुमी आमके. फक्त फायन मारा आनी पयशे भरा, बोल्सा भरा. आपले काय करपाचें ना. तुम्ही पळयता की ह्या रोडाक हांगा खंयच ताका सेफ्टी काय दिवंक ना अशें का बाबा मनीस गाडी घेवन रातचे भितर वयचो ना. जर तेजो बॅलन्स त्या सायडीक रायट सायडीक पडटा तर तो डायरेक्ट भितर पडूंक शकता हेजे भितर आनी तेजी मृत्यू जावं शकता आनी तो फ्रॅक्चरूय जावं शकता, ताका त्रास जावं शकता. हे म्हापसाचें एक ग्रेवयार्ड जाल्लो आसा आनी हो कवर करूंकच ना. कितलेशे तेंप जाला की आतां म्युनिसिपालिटीक रिक्वेस्ट करता की बाबा हेका कवर करा. हो जो स्टोन येता, जो कवरींग स्टोन आसा तो घालून ताका कवर करपाचें आमी कितलेशे वेळ हे आमच्या स्थानिकांनी सुद्दां सांगलेलें आसा. पूण आजून ह्या बद्दल सुद्दां कांयच जाल्लें ना. सरयो भायर येयला. हे जे रेनफोर्समेंट आसा न्हू ओल्ड स्टील रेनफोर्समेंट ते सुद्दां भायर दिसतात सगळे आनी गॅप वाडता. अशें जर मेंटेन जायना तर आनीक गॅप पडटले. कोणाक रावला आमी परत आनी एकटो कोण व्हरोंक जाय आनी उसळून पडोंक जाय. माला जाला तशें, ब्रिजाचेर जाला तशें अशें आमी रावतले. ही स्टोरी एवरी ब्लॉक हे जितले कनेक्ट करता न्हू सेम जाला. टोटल जितले जॉयंट्स आसा सगळे डॅमेज आसा, ते कंप्लीट डॅमेज आसा आनी मोठे गॅप तयार जाल्ले आसा. 4-4 इंचाचे गॅप आसा मदीं आनी हे दाखोवंक जाय आसलें.
तर थंयच्यान जो स्टार्ट जाता ते दिकत नाही आमची इगर जात थंय पर्यंत ते गडा जायत आसता कोण हे सगळें कोणाक हे सगळं वचून जाता ते पब्लिकाक तर सांगूंक शकता तितल्याक न्हू जर कोणी समज सीख मनीस वयता तेंच्या बरोबर बसून तर तुजी हालत कितें जातली हांगासर खंय रस्ते सारके आसात हे 2 रस्ते जर हांगासर आमच्या हॉस्पिटलांत पावतात तर थंय तोय रस्तो कितें एक एकदां खराब आसता होय रस्तो असो आसा तर एक जो कोण मरीज आसता पळय जो सीख मनीस ताका ते बरें न्हू तेच्या हेल्थाक तेजे समज तो गाडयेन स्लीप जावन पडलो जाल्यार आनीक कितें जालें तर ते एकदम डेंजर जावन आसा तर लोकांक आमच्या सरकारा कडेन तशेंच हांव सांगता की असले गोश्टी कडेन सरकारान आपले लक्ष घालून हे काम पब्लिकाक आसान करून दिवचें 10 वर्सां जाल्या त्या रस्त्याक असो तो तेच्या पयलीं पासून आसा इल्लेले बारीक जाला ते लक्ष कोण मारिना लक्ष कोणूच दिना कितें कारण दिसता तुमकां हेच्या फाटलें हेच्या कडेन कारण फक्त करप्शन आनी काय ना आनी कितें एकूच सगळ्यांक सांगता हें फक्त करप्शन चल्लां कारण जे कोण हांव एक तुमकां सांगूंक सोदता गव्हर्मेंट जी नोकरी जावन आसा जे कोण तेंच्या हातीन हें काम येता हें कर्तव्य येता जर गव्हर्मेंट नोकरी धरतना जर तेंच्या मनान देश प्रेम जर ना तेंच्यांनी गव्हर्मेंट नोकरी धरचीच न्हू आणि हो रस्तो आतां एक्चुली आमची सिमित्री आहा सामकाच सिमित्री सामकाच फुटे आहा तो इजोस पासून रस्त्याक इतले खड्डे जाल्यात तो भोंवतलो कोण ना येतात आनी सांगून दितात कितें ते सिमिटीचें काम आमी करूना कित्याक ते पयलीं जमान्याचे रोड ताका 85 वर्सां जाल्यात आतां आमचे कडेन तो भरूंक जावचो ना आनी हे करून सगळे लोकांचे गाडयो पिड्यार जातात खड्ड्यांनी येयले कोण पडटा कोण बरो आसता कोण कितें जाता वयतलो कोण ना हे काम कोणाचें हे काम आतां म्युन्सिपाल्टीचे करूंक जाली पण काय इंट्रस्ट ना तांकां कितले वर्सां जाले हे होणे पडलेले आहा कित्याक आतां आमी पळयलां की कारनी बरेच वर्सां जाल्लेली आहा हे कितें आतां लागींचे हे आतां 2 वर्सां जालीं 10 वर्सां जालीं पयले हे चालूच आहा रस्तो आतां आमी बरा रस्तो चालू आहा 24 वर्सान लोक कितले वयता कितले आता ट्रक येतात गाडी येतात 2 व्हिलर वयतात 4 व्हिलर वयतात खड्डे चालूच आहा पडटा लोक हेजेर पडटात ह्यो पडटात खड्डे येले माझी गाडी घेवन म्हाजे बरोबर 2 व्हिलरान बस आतां कळटलें कितें गाडी ती चलतात अखंड म्हापसान सगळ्यान ओल्ड हेरिटेज जो रोड आसा जी आमची धरोहर आसा तो हो रोड आसा आनी हो रोड हो बिटुमिनान करूंक ना हे पोर्तुगीज टायमान जे आसा कॉन्क्रिटीन केल्लो आसा रोड पूण जर तुमी पळयता आमची जी हेरिटेज आसा आमचे जी हिस्ट्री आसा तेका राखपाचे आमचे कांयच प्रयत्न अशे आमकां दिसना हे आयज व्हिडिओ करपाचो कारण हे की हांव जल्माक ह्याच वाड्यान येयल्लो आसा आनी ल्हानपणाच्यान मिलाग्रिसचे जे फेस्त आसा ते आमचे फेवरेट फेस्त आसा आनी दर वर्सा हांव हे फेस्तान वयतालो आनी हे फेस्ताचे जे लाभ आसा हांव तो घेतालो फेस्ताक हांगा सोंपे लायतात फेस्ताक दुकानां कितकीशींच लायतात म्युन्सिपाल्टी तेंचे कडल्यान सोंप्याचे टॅक्स घेता कलेक्शन करता पूण जर तेच तुमी पळयत जाल्यार हांगा म्युन्सिपाल्टी ह्याच रोडाक प्रोटेक्ट करपाक पावले ना प्रत्येक जंक्शनाचेर प्रत्येक जे जॉयंट आसा कॉन्क्रीटचे ते सुटलेले आसा आनी तेतून एक व्हडलो गॅप तयार जाल्लो आसा आनी तेज्या कारणान लोक जे आसा 2 व्हिलर बायक्स तेतून शिरकून पडटात खुबशे लोकांनी म्हाका कंप्लेंट दिल्यो की आमकां त्रास जाता आनी दुसरें म्हणजे जे ओल्ड आसा आमचे जे लोक आसा तांकां बॅक प्रॉब्लम आसता मुळे लोक हांगासून जेन्ना पास जाता तांकां ते आदळून तांकां पेन जावंक सुरू जाता ह्या रस्त्याचेर आनी हे जर आमी ह्या हेतून करिना तर आमचे जे फेस्ताक जे त्रास जातले लोकांक सुद्दां हे आमची एक हेरिटेज चर्च आसा मिलाग्रिस फेस्त आनी आमकां जाय की हे रोडूय आमचो एक A1 क्वॉलिटीचो आसूंक जाय आनी लोक जे पळोवपाक येतले तेवूय पळयतले की आमची क्वॉलिटी ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर कसो आनी आमी आमची जी हेरिटेज राखल्या ती कशी आमी राखल्या
सो माझे सरकाराक हे आसा आव्हान आसा की बेगिना बेगीन हे रोडाचे जे पॅच आसा मदीं जे गॅप्स आसा ते भरून घेवचे. जर एका विकान जर हे जायना जाल्यार तर हे पॅच आमी स्वता आमच्या हातीन आमी भरपाक आमकां येवचें पडटलें. तांकां निवडून दिता आनी हे ना की ह्या रस्त्याचेर तांकां टॅक्स मेळना. हे रस्त्यार कितें आख्खे अखंड म्हापशांत पार्किंगाचे टॅक्स उखल्ले गेल्ले आसा. भायर तुम्ही बाजारान गाडी लाया टॅक्स घेतात, कलेक्शन करतात, बस स्टँडार गेले कलेक्शन करतात, सगळ्या कडल्यान कलेक्शन करता. पूण आमकां जेन्ना ते कलेक्शनाचे रिटर्न्स मेळूंक जाय तर ते रिटर्न्स आमकां कित्याक मेळना? आमकां रिटर्न्स ते मेळपाक आमचो हक्क आसा, मागपाचो आमचो हक्क आसा. आमची सरकार आसा, आमची आसा म्हणून मागता. कितले वर्सां जाले ह्या रस्त्याक अंदाजे? हो पुर्तुगेज काळाचो रोड. एक ह्या रोडाक 500 इयर्स पास जाल्ले आसा. एका कॉन्क्रीट आसा आनी ह्या कॉन्क्रिटाची जी डेप्थ आसा जेन्ना ते सिवेज काम आशिल्ले ते ह्या रोडाक ते हात लावंक पावले ना कित्याक तेजी डेप्थ आहा भयंकर डेप्थ आहा. 400 mm सुमार तेजी कॉन्क्रिटाची डेप्थ आसा. कित्याक आमी हो बरो जो रोड तेंच्यांनी दिला ताका आमी राखूं शकले ना? कित्याक तेजे मेंटेनन्स टायम टू टायम आमी करपाक शकले ना?